दर वर्सा पावस सुरू जातकच आमचे पॉलिटिशियन एक प्रोग्राम करतात जेका ट्री प्लांटेशन ड्रायव्ह म्हणटात. आतां हे ट्री प्लांटेशन म्हणजे झाडाची रोपां लावपाचे जो प्रोग्राम आसा तो वर्ल्ड एनवायरमेंट डे दिसा एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करपाक आसता काय केवळ एंटरटेनमेंट करपाक आसता लोकांक ते तुमी थरया. खूब वेळा अशें घडटा की जी रोपां ते रोयतात ती रोपां फुडें मातयेन रुजली वाडली तेंचें झाड जालें काय ना हें कोणूच पळयना. रोपां लायलें की काम सोंपलें. मागीर तेजी जतनीकाय कोण करतलो. तें झाड उबें जातलें आनी तें झाड वर्सानुवर्सां उरतलें हें कोणूच पळयना. हांव चायना गेल्लो. थंय पळयलें की जर तुमकां झाडां लावपाक जाय तुमकां सरकाराचें परमिशन घेवचें पडटा आनी गव्हर्मेंट परमिशन दितना अमक्या जाग्यार अमकें झाड सुटेबल आसा काय ना हें पळयता. त्या शिवाय तें झाड रोवपाक कितलें खणचें पडटलें पीट केदो मारचो पडटलो ती सगळी इन्फॉर्मेशन दिता. झाड लावप्यांक एसिस्ट करपा खातीर सकयल जाळी करून दिता लोखणाची जेचे वरवीं तें लायिल्लें झाड स्ट्रेट वाडूं शकता. आनी समजा तेज्यो फांदयो वाडल्यो वा तें झाड एका बाजून लवांडलें वाडलें जातकच तर त्यो फांदयो वा तें झाड कापून उडयनात तेका सपोर्ट लायतात. दुसरे रॉड्स लावन लोखणाचे झाडाक तशेंच उबें दवरतात. जें झाड रोयिल्लें आसता 100 वर्सां तरी जितें उरचें हाची जतनीकाय झाड लायतनाच घेतात. हांवें चायनाक कितलींशींच झाडां पळयलीं जीं 100 वर्सां परस चड वर्सांचीं आसात. हें झाड 122 वर्सां थंय आसा. चायनाच्या रस्त्याक दोनूय बाजू सगळी कडेन व्हडलीं व्हडलीं झाडां आसात. खंयसर रस्त्यार तुमी उबे रावात आजूबाजूक झाड ना अशें केन्नाच दिसूंक ना. इफ्फी जेन्ना गोंयांत जाता तेन्ना 8 दीस आमी पळयता की पणजे कांपालाच्या थंय जीं झाडां आसात तांकां लायट डेकोरेशन करतात आनी मागीर तें लायट डेकोरेशन काडटकच पेपरार छापून येता कोण फेसबुकार घालता की ते लायटीच्यो सिरियली लायतना व्हडले व्हडले खिळे झाडांचेर मारलेले आसतात. चायनाक तशें जायना. समजा थंय एक कोण हॉटेल घालता त्या हॉटेल मालकाक थंय 2 झाडां लावचीं पडटा आनी ते झाडांक रातचें लायट घालून डेकोरेशन करचें पडटा. म्हणजे ट्युरिस्टीक इंट्रस्टूय सर्व जाता आनी तेज्या हॉटेला भायर जे एम्बियन्स आसता तेकाय एक तरेची सोबीतकाय येता सुंदरताय येता. फक्त झाडां लावंक जाय म्हणून चायनाक झाडां लायनात. ती झाडां जगतलीं वाडटलीं आनी 100 वर्सां तरी उरतलीं हाची जतनीकाय त्या कंट्रीन घेतात. आमच्या कंट्रीन हें केन्ना जातलें. एनवायरमेंट डे फक्त एंटरटेनमेंट डे जातलो खऱ्या अर्थान तो एनवायरमेंट डेच उरतलो. तुमकां कितें दिसता?